Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. गोंयची लोककला, लोकनाच, लोकवाद्यांक घुमटा शामेळी शिवाय रंग ना. तातूंत घुमटा गोंयच्या वाद्याचो मान. तशी गाराच्या घुमटाची थाप वेगळीच, पूण तो ताल आनी थापी खातीर जाती सकट ना जावंक पाविल्ल्या गाराचो जीव चड म्हत्वाचो. गाराच्या सांबाळाक कलाकार धरून ॲक्टिविस्टा मेरेन लोकांनी ह्या विशयाची दखल घेतल्या. गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट्साच्या आकाश गावडेचे कलाकृतीचो हो संदेश. आमी पळयता आमचे आतां वर्साची वर्सां जाली घुमट घराच्या चामड्याची करता आनी आतां घराची स्पिशीज जी आसा जी एक्सटिंक्ट जाल्ली आसा म्हणजे आनी तांकां मारप इल्लिगल जाल्लें आसा. म्हणजे प्रोटेक्टीव स्पिशीज आसा तरी सुद्दां तांकां लोक मारता. सो तेजेर लोकांनी मातशें तें तांकां मारपाक कमी करपाचें. सो तेजो ऑल्टरनेटीव आसा अशें सावंड क्वॉलिटी तितकी दिना पूण तरी सुद्दां हेजे बोकड्याच्या चामड्याचे घुमट सुद्दां यूज करपाक मेळटा. ते एक्चुली एमसिलाचे केल्ले आसा फूल हे पयलींचे घुमट जे आसा ते ओरिजिनल घुमट कशें आसता तशें आनी तेजे वयर जितकें काम केल्लें आसा जावं तेजे गोटी पांय बीन सगळें आसा ते एमसिलाचे केल्ले आसा. खंयसून आयडिया सुचली तुका ही? म्हणजे सद्या एक्चुली स्कल्पचर करपाचो आसलेलो एका स्ट्रीट आर्टाक, टायम खूब कमी आसलेलो आनी सद्या फोर्थ इयराक प्रोजेक्ट करता तो एनिमल पोचिंगाचेरूच चालू आसा. सो मेजरली इंडियन स्पिशीजाचेर हांव तें काम करतालो. सो हांवें चिंतलें की गोंयांनी अशी एक स्पिशीज आसा जी एक्सटिंक्ट वयता आनी तेजेर कितें करचें आनी स्कल्पचर असो करचो की लोकांक एक मॅसेजूय पावूंक जाय फाटल्यान सोशल. म्हाका दिसता उतराकून चड विज्युअल चड उलयता. सो लोकांक अशी सांगपाक गरज पडपाना म्हणजे कितें सांगपाक सोदता तें पयल्यार हें कळटलें आनी जर तेजो टायटल जर पयलो जाल्यारूय लोकांक अंडरस्टँड जातलें. The price for the extinction question mark. सद्या फायन आर्ट करता, अप्लायड आर्ट शिकता, फोर्थ इयर चालू आसा. सद्या असो कांय प्लॅन ना, फ्रिलांसिंगाचोच प्लॅन आसा. प्रुडंटा खातीर सचिन सुर्लीकर आनी स्वप्नील तारी.